Goa has been witnessing heavy rainfall over the last 24 hours in a sudden and impactful weather condition, and strong winds and heavy rainfall led to coconut tree falling onto an electrical pole in Arambol in Pernem. The local authorities, including the Pernem Fire Department and Electricity Department, quickly responded to the situation. Their teams were on site promptly to clear the road and assess the damage. In the last 24 hours, Perne has recorded a 17.8 mm of rainfall, contributing to the challenging weather condition. Watch. धांग सुमार वाडला. आता सकाळी हय. सकाळ धा म्हणजे पावणे तास सुमाराक ओके मागीर इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे कोण इल्ले का हय दोग जाण येयल्ले. मागीर तेंच्यानी बंद घातली आसता तेंच्यांनी मागीर लायट ऑफ केली. ओके लायट ऑफ करून ते येयले जाल्यार तेंच्याकडे खरो बी हाडलेली हां पण ते तेंच्या कडेन जायना जालें कातरप हां ते खरवती. मागीर तेंच्यांनी हेका फोन मारलो फायर ब्रिगेड तेंच्यांनी हां येता म्हणून जालें अजून काय पावंक ना. फाटल्यान बोवले ते यस म्हाका कॉल दिल्ले हां सिद्धारूड मठा कडल्या रोडार तर कोकोनट ट्री लायटीच्या वायरीचेर पडले ओके सो आमी रोखडेच भायर सरले आनी आतां कटींग केलें. ओके आता आता सकाळी मेरेन आता कितले इन्सिडंट बीन तुमकां मेळ्ळ्या रिपोर्ट सकाळी आमी आतां इकरांक ड्युटेक चडल्या ते चडल्या उपरांत पयलें तें आमकां ओके ओके म्हणजे परतीचो पावसा खातीर इफेक्ट पावसाकूच हें यस थँक्यू वारो बी जालो आसतलो आनी हें जालें आसतलें. या थँक्यू It's Makbul for Herald TV.